बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय कित कोत्ताली च्या बी पिली आमी ब्रेकफास्ट केला बाब स्कुला गेलो आनी आतां न्हू हांव हें कोता आयज तिसरी पुलाव कोता चोयल्या जालो आमगे पुलाव म्हणल्यार तूं सेम म्हळ्यार तिसऱ्यो घान कोता पुलाव जाणाय न्हू तुमी कितको कोत्ताय तें म्हळ्यार हांव तिसऱ्यो घान कोता आयज चोयल्या जालो तो पुलाव ओके आतां पयलीं सद्या तिसऱ्यो हांव वॉश कोता दाखयता तुमकां त्यो वॉश कोता आनी त्यो क्लीन करप ना बऱ्यो वॉश करपा पडटाय त्यो आनी बॉयल करून दवरता तिसऱ्यो लेट्स गेट स्टार्ट दाखयता तुमकां हांव तेचो ह्यो तिसऱ्यो ओके तो पयलीं एक पाट दिले आनी दिता कित्याक तांकां न्हू माती आसोता तेश म्हूण बऱ्यो धुवपा पडटाय त्यो धुयता आनी मागीर बॉयल करून दवरता मेळटा तुमकां बॉयल करून दवरता कांय घालप ना हांव वयल्यान कावर कोता आनी बॉयल कोता पुलाव करपा न्हू हांवें पियाव घातला बारीक काट केला आनी 1 टोमॅटो घातले आनी हेचे तांदूळ बी हे जे जिरा रायस केले ते न्हू 2 मापा हाय म्हगेले ते धुयता आनी दवरता आनी ह्यो तिसऱ्यो हांवें बॉयल केले हेचो मांस काडटो आनी हो काल्द ना तो घातले तेजो ज्यूस ओके तो यूज कोतले तेका आनी हें आतां हें सगळें काडटा तिसऱ्यांचें मांस आहाय ती आनी 1 टोमॅटो घातले मेळटा तुमकां हिचे हांवें तिसऱ्या मांस काडलें आनी न्हू हो तेजो ज्यूस हांवें स्ट्रेन केला घडोवपा पडटा मातशें बारीकशी माती बी आहल्या वयता न्हू घडयले आनी हिंग दवरल्या आतां स्टार्ट कोता फोण मारपा आनी ते तांदूळ धुयता आनी फुगोवन घालता हेचे आतां एक हांडी दवरल्या तितूनूय ऑयल घाता आनी मागीर पियाव कालाफुरान तिकी बी घान हांव होण मारतलें अशें गरम केलोली हांव पयलीं मातशें दोता गरम करपाक तेल तुमगे क्वॉन्टिटी प्रमाण सगळें घालपाचें कालाफुरान मिरयां एक कालाफुरान आनी मिरयां बीन कितली 2 इलायची उडयले अच्छा आनियन घायला बरो पावस पडटा हिंगा आवाज मातशें हें जाता हांव सॉफ्ट जावपा सॉल्ट घायलें आतां न्हू हितून टोमाट घाता आनी करी लिव्स आनी 1 चिली घाता हांव करी लिव्स घायले हांगा टोमॅटो आनी एक चिली घायले आतां न्हू हें घाता ते आमगेले तिसऱ्यो आनी भाजयता होण हांव एश करून घाता तुमी म्हाका सांगाय तुमी कितको कोत्ताय ते बरें भाजून घेत ते होणा एश करून आतां हेसो तांदूळ इतले आहलो न्हू ते 2 पाट घाता हांव मेजरमेंट 2 बाउल घालपाचे एक न्हू बरो बॉयल येपुसा रावता आनी 10 मॅगी घातो हांव चिकनाच्यो वेज जाल्यार वेज घालपाच्यो पुलाव करूं म्हण तूं सगळीं जाणाय न्हू तेका लागून आनी अचो हो काल्द मागीर बॉयल जातरी घातो हांव मातशें बॉयलींग बी मागीर तांदूळ घातले बरो बॉयल येयले आतां मॅगी घाता फकत 2 कप्स हें रायस तो म्हगेलो 1 kg न्हू हांव आनी हेंचो हो काल्द घाता हाका बरो टेस्ट येता तेका हेचो तांदूळ घाता बरो बॉयल येयला आतां मातशें स्टर कोता तांदूळ घालून आनी कावर करून कूक करून दवरतलें आतां मातशें हांव चॅक कोता चोय एश करून जाला ओके हांव आतां तितून हल्दी पावडर येदो घाता कलरा लागून ओके हल्दी पावडर घायल्यार म्हाका कलर येवपा जाय मागीर सदां प्लेन कोताय म्हूण कलर घाल्या हे हल्दी पावडर घाल्या म्हण कोणा जाय तेम घालपाचें बरो मिक्स करून घेवपाचें मागीर गार्निशींग कोरिएंडर बटर बी यूज कोता वयल्यान मागीर लास्ट बटर घातलें जाल्लो ना तोच अशें कलर येयल्यार बरें सोत न्हू तेका लागून अशें मगे पुलाव जावपा येयलो आतां न्हू तितून हांव वयल्यान अमूल बटर घाता तुमकां जाय तितू घालपाचो सो तुमगे क्वॉन्टिटी वयल्यान जालें जस्ट वयल्यान आतां कावर करून फक्त दवरता स्लो दवरपाचो तेजेरूच जाता तो आतां न्हू जाय तितलो वयल्यान गार्निशिंगा कोरिएंडर दवरता घाता आनी दाखयता मागीर मेळटा तुमकां आतां गॅस फ्लेम ऑफ केली आनी मागीर पुलाव जालो रेडी
आनी तुमी बी ट्राय कोनचोय ओमलेट पुलाव आनी मागीर म्हाका कमेंटा सांगल्यार जालें. टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू ऑल.